आपण पाहत आहात इन गोवा 24 तास। ग्रीन पार्क रोड ते पेडे जंक्शन दरम्यानच्या रस्त्यावर गंभीर अपघात झाला। या अपघातात स्कूटर स्वार गंभीर जखमी झाला असून त्याला उपचारासाठी गोमेकोत दाखल करण्यात आले। मिळालेल्या माहितीनुसार स्कूटर स्वार हा म्हापसा पेडे परिसरातील रहिवासी असून करसवाडा दिशेने जात असताना त्याची स्कूटर प्रथम एका मोठ्या ट्रकला धडक दिली आणि नंतर क्रॅश बॅरियरवर आदळली। या अपघातात स्कूटरचंही मोठं नुकसान झालंय। आता घरा रातचा तो येताना माझे काम करून त्यांना हिंगासर एक ॲक्सिडेंट जालो, हिंगासर गाडी जाल्या। सो द मेन रिजन म्हाका दिसता हिंगासर डायवर्शन केलां तें एकदम हिंगासर नॅरो जाता। सगल्यो गाडयो हिंगा पयली येता तेन्ना झप करून मागीर लेफ्टान वयतात। सो हेजेर मातशें गव्हर्मेंटान आमचे रोडवेज कोण हे करता पळय तेंच्यांनी मातशें कॅल्क्युलेशन करून तें मातशें आनी व्हडलें करपाचें। सो एटलिस्ट 2 गाडयो सुट्टा पळय त्यो दिसता पळोवपाक व्हडलें, पूण हिंगा सगळे भायर सरतात गाडयो आनी तें बी प्रॉब्लम जाता मातशें। कितें एक्सिडंट जाला हांगासर? आतां एक म्हणजे एक्सिडंट जाला एक हांगासर आनी एक एक्सिडंट जाला हांगासर आतां रातचो, आनी हें कळोवना हिंगासर कितें आहा पळय तें। सडनली त्यो पळोवपाक जाता आनी तें कळना मागीर। आमी आतां हांगासर म्हणून आमी जाणा आतां हांगासर कितें जाता पळय। कितें कन्फ्युजन कितें जाता हांगासर पावल्यार? कन्फ्युजन हांगासर फाटीं पावची हांगासर तें हेंच्यांनी ओपन केलां सडनलीच हांगासर, आनी लायटी बी सारकी पॅटर्नान तेंच्यो, आनी इन्फॉर्मेशन म्हणटा तें कांयच ना। डायवर्शन म्हणून बेश्टें मारलां, बट वे द डायवर्शन स्टार्ट नोबडी नोज। ओके, सो दॅट इज अ प्रॉब्लम। आतां हिंगासर पळय फाटीं ओपनिंग केलां तेंच्यांनी, एटलिस्ट आनीक एटलिस्ट 10 मिटर्स जाल्यार तेंच्यांनी ओपन करूंक जाय हिंगासर ते फाटीं। दाखयता मातशें अशें दाखयता। आनी 10 मिटर्स तरी ओपन करूंक जाय हिंगासर तरी। आतां हिंगासर ओके, आतां हें लोकेशन खंयचें? हें हांगासर बिलवान म्हणटात पेडे, पेडे। just below the junction. If you go little above, little ahead, there's the main junction, and that is also more dangerous. आता आम्ही पावल्या ग्रीन पार्क टू पेडे जंक्शनाकडे जो रस्तो वयता त्या रस्त्याचेर सद्याक आमी हांगासर पावलेले आसा। आमकां एक अशी इन्फॉर्मेशन मेळटा की जो हांगासर डायवर्जन आसा, जो सर्वीस रोड आसा, सर्वीस रोडा कडेन जो डायवर्जन केल्लो आसा, हांगासर एक मेजर एक्सिडंट जाला अशी इन्फॉर्मेशन सद्याक आमकां मेवला। सोसा कडल्यान आमकां अशें कळटा हांगासर की जो एक स्कूटर रायडर जो आसा हो पणजेच्या दिशेन म्हटल्यार जो ग्रीन पार्क आसा थंयसून पेडे जंक्शना कडेन वयतालो आपली स्कूटर घेवन, आनी त्याच टायमार जेन्ना ह्या डायवर्जना कडेन तो हांगासर पावलो त्या टायमार जेन्ना एक व्हडलो ट्रक हांगासरल्यान वयतालो त्या टायमार जो स्कूटर रायडर जो आसा हो रायट सायडीन येयलो, आनी ताचो धक्को जो आसा तो पयलीं खंय ट्रकाक लागलो आनी मागीर हांगासर ते क्रश बॅरियर आसा थंयसर लागून हांगासर एक मेजर एक्सिडंट जाल्लो आसा। अशी इन्फॉर्मेशन आनी एक आमकां मेळ्ळा की जो एक्सिडंट जालो तो भुरगो आसा हो रावपी म्हापसा पेडे ह्या गांवचो अशी इन्फॉर्मेशन मेळ्ळ्या। आनी मेजर एक्सिडंट जेन्ना हांगासर जालो त्याच्या पांयाक जबर मारण जाल्ली आसा आनी ताका म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान पयलीं उपचारा खातीर व्हेलो, सिरियस कंडिशन आसल्या कारणान ताका रिफर केलो GMCन अशी इन्फॉर्मेशन सद्याक आमकां मेवलेली आसा। जर तुमी स्कूटरीचे जर कंडिशन पळयत जाल्यार स्कूटर पूर्णपणे डॅमेज जाल्ली आमकां हांगासर दिसण्याक येयलेली आसा। सो ह्या एक्सिडंटाची पुराय कितें अपडेट आसा हे म्हापसा पुलिसां कडल्यान जाणून घेवपाचो सद्याक प्रयत्न करया, पूण लोकला कडल्यान आमकां अशी इन्फॉर्मेशन हांगासर मेळटा की जे डायवर्जन हांगासर केला हे सारकें कन्फ्युजन डायवर्जन आसा। कित्याक ज्यो पणजेच्यान व्हडल्यो गाडयो येतात, टोटल ज्यो गाडयो येतात पळय त्या हांगासर जंक्शना कडेन पावले की सारकें कन्फ्युजन जाता की खंयसर वचोंक जाय। जेन्ना ह्या स्पॉटाचेर जे पावता तेन्ना तेंच्या लक्षान येता की हांगासर डायवर्जन आसा आनी आमकां वचोंक जाय लेफ्ट सायडीन, त्या टायमार ते लेफ्ट सायडीन घेतात, पूण जेन्ना हांगासर पावता तेन्ना अशें कळनाक येता की खंय ना खंय रायट सायडीक डायवर्जन आसा आनी थंयसून तांकां स्ट्रेट वचोंक जाय। पूण हे जे आतां तुमकां रस्तो हांगासर दिसता हो रस्तो जो आसा हो पेडे जंक्शन आसा आनी फुडें तेंचें काम चालू आसा आनी त्या कारणान हांगासर एक डायवर्जन केल्लें आसा। पूण डायवर्जन केलें म्हणून हांगासर सारकें स्पॉटाचेर पावल्यार तांकां दिसण्याक येना। हांगासर जेन्ना ते पावता तेन्ना तांकां दिसण्याक येता की हांगासर डायवर्जन आसा म्हणून, आनी अशेंच हांगासर कितें तरी जाल्लें आसा की एक जो स्कूटर रायडर जो आसा जेन्ना हांगासर पावलो त्या टायमार तो खंय तरी कन्फ्यूज जाला आसतलो आनी तेजी गाडी जी आसा ही एका ट्रकाक पयलीं आपटल्या आनी तेच्या उपरांत तुमकां आतां मातशें फुडें व्हरून दाखयता हांव। गाडयेची जर हालत पळयत जाल्यार पूर्णपणे गाडी जी आसा ही हांगासर डॅमेज जाल्ली दिसण्याक येयलेली आसा। इन्फॉर्मेशन अशी मेळटा आमकां की जबर मारण जालें त्या भुरग्याक आनी ताका पयलीं म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान व्हेलो आनी तेच्या उपरांत ताका रिफर केलो GMCन। पुराय कितें अपडेट आसा हे आमी
म्हापसा पुलिसां कडल्यान जाणून घेवपाचो सद्याक प्रयत्न करतले. सो अशीच अपडेट तुमकां आमी जो मेजर एक्सिडंट ह्या रस्त्याचेर जाले त्याच्या बद्दल दीत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान.